शेखर नाग गो यूट्यूब चॅनल आता धुलेर आहा. धुलेर लँडमार्क सुपर मार्केट त्याच्या फुडल्यान हे लँडमार्क सुपर मार्केट हांगासर कितें करून दवरला पळय रस्तो अख्खो रस्तो खणलेलो आहा ताका कांयच करूंक ना. तशेंच हांगासर पायपलायनूय फुटलेली आहा. हे आतां म्हाका कोणी दोगांनी फोन केलो कालच्यान हांगासर पायपलायन फुटल्या. तशें पळय हांगासर लोकांचें कितें जाता पळय हांगासर अशें शिरकातात. पयलेच हो रस्तो सारको ना वयता ते आंगणीन अलंकाराडे सगळे रस्ते पायपलायनी घालतात. तुमी बरें आहा बरें काम करतात पूण हांव म्हणटा जेन्ना तेजेर माती भरतात तुमी ते मातशें लेवल करा. लेवल म्हणजे रोलर मारा काय ना बश्टी माती भरतात JCBन आनी ऊंच करून दवरतात आनी लोकांक इतले त्रास जाता. आतां वयता थंयसर लोकांक त्रास जाल्लेले आहा. लोक पडटात अक्षरशः आनी हे आनी सामकें डेंजरस केलां हें. हेका लागून म्हाका दोगांनी फोन केला हांगा येयला पळय कितें केलां उदीक तर चालूच आहा. उदकाची पायपलायन बंद करपाचें काम करिनात ते. आतां हें कोणी काम केलां अंडरग्रावंड केबलिंगवाल्यांनी केलां काम काय PWDन केलां काय आनी खंयच्या डिपार्टमेंटान केलां ती म्हाका म्हायती मेळोंक ना. हांव सांगपी कोण ना ताका लागून हांव हांगा व्हिडिओ करता. आतां हें खंयचें डिपार्टमेंट खंयचें न्हिदलां न्हू तें पयलीं हांगासर लेवल करा दाखयतात. काम जालें मात तुमचें खणलें मरे हें पळय हें कितें आहा तें पळय हें दाखय मातशें. हें पळय हें सामकें डेंजरस आहा 2 व्हिलराक तशेंच 4 व्हिलराक कितें. हेच्या पयलीं फाटल्यान व्हिडिओ केल्लो आमी त्या सांकवा कडेन सामकी परिस्थिती सारकी गंभीर जाली म्हणून कितलेच व्हिडिओ जाल्लेले. मागीर तेंच्यांनी घालूंक ना प्रायवेट कोणी ते घातले मागीर थंय हाडून सिमेंट घातले. अशें खूब कडेन लोकांनी सिमेंट घातले. हे कांय करिना. हे पळय लोकांक पळय कितले त्रास जाता ते. हे अशें आहा की हेजेर पडोकूच जाय आनी थोड्यांक खबर ना न्हू जाल्यार ते पडटले. तशेंच हो रोड इतलो बिजी आसता चडशे ट्युरिस्ट बी हेवटेन वयतात कितें. हो रोड जो गेला तो शिवोले पावता सड्यान पावता ताका लागून कुचेले पावता हो बिजी रोड. आनी हांगासर आतां हे आतां काम चालू आहा हेजें लायटीचें. हेंच्यांनी खणलें जाल्यार हांव नको सांगूंक शकना हें कोणी खणलां तें. म्हणल्यार जी डिपार्टमेंट आहा अर्दवट जी काम करता वयता थंयसर अर्दवट काम करता. पळय लोक भुरग्यांक घेवन वयता तेन्ना कितले त्रास जाता ते. चड कोणी लेडीज तांकां चड त्रास जाता. आनी तितून उदीक हें हांगा कोणी खणलां कांयच करिनात. आतां दाखयता हांव हांगा कितें जाता पळय लोकांक कशे त्रास जाता पळय हांगासर कितें पळय कितें जाता तें. आनी सिनियर सिटीजनाक आमचे कितले त्रास जाता पळय कितें. लोक बाजार घेवन येतात. मातशें तर लोकांचें चिंता रे कितें करता तें मातशें चिंता. बरें आहा डेव्हलपमेंट करता न्हू म्हणजे त्या टायमार सारकें करा न्हू तें घाला न्हू कितें माती बिती हाडून आनी लेवल करा न्हू तें. हें आतां अशेंच सोडलां. आतां कोण येकलो म्हणून 3 दीस जाले हाका हें ना म्हण कितें हें उदीक वता हांगासून कितें. आतां आमी त्या दिसा पेड्यान दाखयलें उदकाची पायपलायन कितले म्हयने कितली वर्सां जाले हांव नको तें पंचान उदीक वयतालें अशें खूब कडेन जाता कितें. म्हळ्यार कोणाचें लक्ष ना उदीक ना म्हणटा कितें. पळय कितें जाता तें पळयात. ही परिस्थिती जाली आमच्या म्हापशान. वयता थंयसर हेंच कांयच करिनात कोणूच कांय करिना. अर्दवट कामां सगळीं अर्दवट कामां. हेजें कितें म्हणटा तूं रस्त्याचेर या. अरे रस्ते हांव तेच सांगता ते काल एकट्याक सांगलेलें ती हें काड म्हणून हांगाची फातर माती काडात हांगा घाल म्हणून तांकां अक्कल ना. आतां हें केन्नाच्यान चालू आहा. हे आतां जाले 4-5 दीस जाले आतां. अशेंच आहा आमकां खबर नासलें केन्नाच्यान आहा चालू तें. अशें बरो मरे तूं. बरो मागीर तुमकां त्रास जाता न्हू. त्रास पळय विचारता न्ही. हे कितें जालां मरे भ्रष्टाचार आंदोलन आसलेलो सारको सजमले सरकार आंदोलन आसा आनी पब्लीक पळयता इतलेंच आनी कांय सांगपाचें ना. थँक्यू. आमी आतां दुयेरान आहा धुमस्तराच्या घरा कडेन. जो बायपास रोड येयला पळय थंय लँडमार्कच्या ऑपोजीट खंयच्या डिपार्टमेंटान खणला खबर ना. हे 2-3 दीस जाले हे आतां कट करून दवरले पळय. गाडयो आनी 2 व्हिलरवाल्यांक सगळ्यांक त्रास जाता आनी हे ओपन करून दवरलेले आहा. आतां कोण डिपार्टमेंट कितें कोणी ओपन केलां आनी ते कितें केन्ना काम करतले तें खबर ना. पूण ह्या रस्त्याची हालत पळय अशी जाल्ली आहा. तें मातशें कितें आहा तें कोणी ओपन केलां तेणी मातशें बेगिना करपाचें तें आनी हेका कितें डांबर बिमार घालून हें पॅचअप करपाक जाय. कितें तुका रस्त्यार त्रास येना या. हें कितें चलोन येतालो रोडार पळय तरी उदीक बोल ना सगळें बस उदीक चालू आहा. हेका कितले दीस जाले 2-3 दीस जाले. खूब दीस जाले आतां खूब दीस जाले. चलोकूच जायना उदीक हांगा वता सगळें. रोड टॅक्स फुकट खाता. रोड खाता हें कितें फुकट खाता तरी गाडी आमकां चलोवंक जायना गाडी पळय. गव्हर्मेंटान आतां टायर इन्शुरन्स करपाचो लोकांचो. कितें म्हणटा हेजेर तूं रस्त्याच्या हेजेर. अरे कितें हें करपूच न्हू रे अशें तें. हें मातशें 8 दीस 2 वर्सांनी परत येतलें काम करून घे. हेंचें काम जातलें गेलें तें.
हे आतां खंयच्या डिपार्टमेंटान गेला खबर आसा कसलें काम तें हे आमचे PWD कितें तें उदकाची पायपलायन उदकाची हे केलं आमच्या इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटान हेजे अंडरग्राउंड अंडरग्राउंड केला ते आता 2-3 दीस केले काढले परत गेले आता नात ते सगळे तसे सांडून गेले ते जाले आनी कितें इतकेच काम तेंचे हांगासर जे आतां खणलेले आहा हो जो आतां खड्डो आहा तो 1 मीटर भर खोल आहा आनी हो जो रोड आहा रोड बिजी रोड हो कितें हांगासर तेंच्यांनी पळय ह्या खड्ड्याक लागून आतां ताका बॅरिकेड लावंक जाय आसलें हे जे कोण शाणे जे आहात कोण हे काम करपी हे शाणे आहात तांकां शाणे म्हणचे पडटात आतां पिशे म्हणचे पडचे ना की तांकां खबर आहा कोण पडटलो आनी मरतलो म्हण भितर आनी ह्यो फातरी लायल्या हांगासर ह्यो फातरी हांगासरूय पळय हांगासरूय कितें घाला मरे हे हेजेर हाडून माती घाला हेका 3-4 दिसान गेले म्हणटात कितें कांयच करूंक ना आनी हे फातरी लायले सायडीक कोण घेतलो फुडल्यान गाडी येयली काय रातचो भितर समजो भितर वयतलो हे फातरी पयलीं आपाटना तो भितर पडटलो आनी कितें जावंक शकता आनी आतां हे दिसांनी एक्सिडंट खूब जातात आनी हो एक्सिडंट तुमकां लागून जातलो पयलीं सांगता हे जे कोण आहात कॉन्ट्रॅक्टर आहात हेच्या वयर जे कोण इंजिनियर आहात गव्हर्मेंटाचे तेंचेर घालपाचे मागीर केसी मागीर आमी वगीर रावता तुमकां न्हू कोण केसी घालूंक वचना एक्सिडंट जालो काय तो बाबडो भोगता मागीर हॉस्पिटलान मागीर कितें हे पळय हें जशें केलां हें जशें डेंजरस केलां तशेंच हें सारकें डेंजरस आहा हे लँडमार्क सुपर मार्केट धुलेर मेन रोड तेच्या फुडल्यान हे हायवेच्यो प्लास्टीक हय करुया मरे सामकें डेंजरस जाल्लेलें आहा हेच्या फुडें पयलीं तशेंच जाल्लेलें हांगा गाडयो यो वच चालू आसता तश्यो 2 व्हिलरांक चड डेंजरस हें पळय कितें करून उडयलें हांगासर 3-4 दीस जाले म्हणटा सकाळी 5 येता खेळाय सुट्टा भरतान ते हें फुटलं म्हणटा ते सकाळी पायपलायन फोडल्या ती पायपलायन फोडल्या तेंच्यानी हेजी आमची हें लावन तें शेवळे जेसीबी लावन हे जेसीबी लावन फोडलेलें आहा आतां हें आयकूंक येयला कित्याक आनी हें खूब कडेन चालू आहा मेन पायपलायनी तेंच्यांनी परवळी अशा फोडल्या जेसीबी लावन तांकांय कळनाका म्हणटा तांकांय कोण सांगिना तेंच्या वयर कोण आहात ते तांकां सांगिना बाबा हांगा पायपलायन आहात म्हणून कितें लोकांक फक्त त्रास करा तुमी मेन रोडाचेर आनी ताका लागून एक्सिडंट अशें जातात रस्त्याक लागून आमी दाखयता एक्सिडंट जातात म्हळ्यार अशें जालें काय आनी कितें कोणाय मिस्टेक करतलो आं आतां उदीक सद्या बंद आतां लोकांक झिकझॅक काडच्यो पडटा ताका लागून कोण खंय पावता तो कळना मागीर तो फुडल्यान येता तो घुसपाता आनी अशें जी भुरग्यांक घेवन येतात आतां चडशीं आतां पेरंट तांकां चड त्रास जाता सकाळचें चालू आसता हें आतां उदीक बंद आहा म्हणून हें आहा आतां सकाळचें हांगा फूल उदीक आसता आनी उदीक आसल्या कारणान हें कळना खंय उणके आहात आनी खंय गुणे वयर येयलेले आहात ते हें कितें करा मरे हें टेम्पररी तुमी करतात कामां करतात मागीर हाडटले आतां माती घालतल्यात परती माती वयतली ती ही परिस्थिती जाल्या आमी आतां तुमकां स्पीड ब्रेकरचो बोर्ड दाखयला कांयच कामां करिना डिपार्टमेंटा आहा ती कांयच कामां करिना हांव न्हू कित्याक ते जे बोर्डाचे झाडां येतात ज्या बोर्डाक शेळो जाल्लो आहा लोकांक दिसना बाबा सिग्नलां कितें खंयसून वचपा रोड नो एंट्री खंयसून कितें ते बोर्ड सगळे थोड्या कडेन बोर्ड घालूंक ना जे आहात ते बोर्ड मेंटेन करिनात कशी ही परिस्थिती जाल्या आमची आतां म्हापशान न्हू सगळ्याच कडेन जाल्या परिस्थिती पळय आतां लोकांक कितले त्रास जाता ते पळय चड कोण लेडिजांक कितले त्रास जाता पळया अरे पडटात लोक आतां हां अक्षरशः कालच्यान कितले जाण पडले खंय म्हाका आयज कोणी सांगलें पडत आहा न्हू कालच्यान पडटा न्हू हय हय 2 जाण पडले राती यांचे लायटर आसता हांगासर रातची लायट आसता एक पेट्रोल आसता लायटी तसलेच तो केन्ना पेटला केन्ना पावला आनी कितले खोल जाला पळय रे कशें हें अशें रस्त्यार मेन रोडार अशें सोडपाचें रे अशें कितें पिशापणा रेंजी हां आनी आतां तरी ट्रॅफीक कमी आहा आतां वरां जालें एक आतां मातशें स्कुलां सुटतली मागीर ट्रॅफीक कितली वाडटली पळय तशेंच मागीर सकाळचें मागीर सांजचें मागीर